टेंडरान जे कोण पार्टिसिपेट जाल्या आनी तांणी कोट केला तांणी प्रिमियम कसो दिला? वेदांतान दिला 63.55%. प्रिमियम अबव द फिक्स्ड रेट. साळगांवकारान दिला 99%. बांदेकारान दिला 111%. आणि फोमेंतोन दिला 86%. स्पीकर सर, इतले वयर ते प्रिमियमाचे वयर वचून दर मायन घेतात आणि तातूंत तांकां 50% फायदो जाता. म्हणजे तुका आनी 50% फायदो जावपाचो मरे रिटेंडर केल्यार. सो इन अदर वर्ड्स, आय एम नॉट ओपोज टू द ऑक्शन. आय एम सेईंग दॅट गेट द मॅक्झिमम रेव्हेन्यू फॉर द स्टेट. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री जेन्ना प्रधानमंत्री जालो तेन्ना एक स्लोगनाचेर प्रधानमंत्री जालो की नॅचरल रिसोर्सिसाक ऑप्टिमम व्हॅल्यू मेळूंक जाय म्हणून. वेदर इट इज ओर, वेदर इट इज कोल और वेदर इट इज स्पेक्ट्रम. येस और नो? मोविन बुदीन ह्या दिसांनी वता स्पोक्समॅनाच्या हाका. कितें सांगता तो? अशीच काडून मायन दी म्हणून कोणाक? ना. ही सेज सेंट्रल रिजन ऑफ हिम गेटिंग इलेक्टेड वॉज दॅट यू हॅव टू गेट ऑप्टिमम व्हॅल्यू फॉर युअर रिसोर्सीस. ऑक्शन करून 50% फायदो केलो आणि बरे पार्टींक पार्टिसिपेट जावंक दिले ना. कर रिटेंडर. सांग म्हाका जाल्यार अंडर वीच कायदो, अंडर वीच लॉजीक आय एम रॉंग? स्पीकर सर, आनी ताजेच खातीर ताणें टायम वेस्ट केलो सकाळी. तें म्हाका कळटा, पूण हांव राविल्लो आतां उलोवपाक. आतां राव मरे, उलयता मरे, 2 मिनटां. पयलीं आतां स्प्रिंग कोणाक लागल्या? तो नाका थंय व्हरता विशय म्हणून सांगलें हांवें. कितें? तू नाका थंय व्हरता विशय. मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर जाय जाल्यार मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर उलयता. एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना मायनिंग ऑप्शनाचेर जर डिटेलान ताका उलोवपाक जाय आसत हांव उलयता. आमी खंयसरूच त्या प्रश्नाचेर म्हाकाय उलोवपाक जाय आशिल्लें. स्पीकर सर, उलय मरे. रिप्लाय आहा न्ही तुका? स्पीकर सर, तुम्ही म्हणलें की सगळ्यांक फ्री सिलिंडर मेळटले म्हणून. आतां तुम्ही मॉडिफाय केले. कितें म्हणून? की आतां ते फक्त BPLाक म्हणून सर्वसामान्य मनशाच्या कानान घाले इलेक्शनाक मतां घेवन. मतां जालीं आतां कॅट. कितें म्हणटा सुदीन? ओग्गी आहा, थंय वचून ओगी जाला. स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट सॅलरीज ज्यो आहा अक्रॉस डिपार्टमेंट्स तांकां पडत ना टायमार. पॅरा टिचर्स धर, लेक्चर बेस्ड टिचर्स धर, एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना, पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन. हेंच तें अप्रोप्रिएशन. हांगाच उलोवप तें. स्पीकर सर, हे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे मिड डे मील चलयतात तांकां पयशे दिवपाक तांचे कडेन पयशे ना, पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंट फायल्स परत्यो येतात. खंयच्याय मंत्र्यान सांगचें की आपल्यो फायली परत्यो येवंक ना म्हणून, पयशे ना म्हणून. कितले मंत्री चीफ मिनिस्टराक सपोर्ट करता पळोवया. तर सगळें बरें आहा, इफ एवरीथींग इज रोजी एंड एवरीथींग इज गूड एंड युअर इंडिया शायनींग जर, गोवा शायनींग जर आहा, जाल्यार सांगचें मरे तुमी की बाबा आमच्यो फायली परत्यो रिटर्न येना म्हणून, पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर, हेंच तें एप्रोप्रिएशन. एप्रोप्रिएशन म्हळ्यार कितें? दिस इज द मनी ऑफ द एक्सचेकर ऑफ द कॉमन मॅन. तो टॅक्स फारीक करता, ताजे पयशे कशे मोडप, खंय मोडप, हें डिसायड करपाक आमी हावजान बसतात. सो स्पीकर सर, हांव जें कितें उलयतां तें जर मातशें कडू लागता जाल्यार परती स्प्रिंग लावप ना, आयकून घेवप आनी ताजें पॉयंट बाय पॉयंट रिबटल करप. आनी करात, तेन्ना आमी ओग्गी रावन आयकून घेतले. स्पीकर सर, उलय मरे. There is one thing, you are making provision in supplementary demands for grants, but about the 3 gas cylinders which was promised, nothing seems to be coming. In fact, under the RTI information I lete, there is file notings which says department in the first instance clarify whether the above mentioned schemes will be in operation or discontinue in view of the proposed new scheme. Magi last aila that considering the submissions submitted in view of the prevailing situation, ki te loka dusri scheme etat mon, government may not consider introduction of the scheme at the moment. Instead, DRD and civil supplies may keep close watch on the inflation trend of all the essentials and may take a call suitably at a later date in case there's any substantial rise in price of LPG. This is 9th December 2022. So I think that some provision has to be made or the clarity has to be made of the government on this point. Speaker sir,
एप्रोप्रिएशन बिलाचेर विजयान उलयता आसतना खास करून त्यांनी मायनिंग हेजो ऑप्शनाचो वेंदीक खबर ना, तर तू कित्याक सांगता वेंदी उलोवपा जाय म्हणून? काय याद करता दिसता तू वेंदी? सर ओपोजिशन लीडर तो ही इज स्पीकिंग फॉर हिज कलीग आणि इट इज राईट. तुका याद इट इज करता राईट. तो. इट इज राईट. सर राईट मुखेलमंत्री तो बटन केला बटन मारला. स्पीकर सर तो ऑपोजिशन लिडराक याद करता का ना? ताका याद होना म्हाका आपुणूच समजता. अरे बाबा स्पीकर आपुणूच समजता ऑपोजिशन लिडर. बटन मारलो आल्लो मग ताणे. बरें स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे मिसएप्रोप्रिएशन बिल प्रेजेंट केलां ताका लागून म्हाका आडयताय. एप्रोप्रिएशन बिल न्ही उलोवपा कितें, मिसएप्रोप्रिएशन केलो जाल्यार आडोवपा जाता. बरें स्पीकर सर, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट 21 डिमांडाचेर सुमार 40 कोट्यो घायल्ल्यो आहा. म्हाका दिसता प्रिवियस कामां कितलीं उरलीं आहा, जॉब्स धाडलीं ना, पेंडींग आहा. पूण हे डिपार्टमेंटांतल्यान म्हाका दिसता आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाची आमी डिमांड घातलेली आहा. आय वूड रिक्वेस्ट टू गिव अस पार्ट ऑफ दीस 40 क्रोजाचो शेअर आहा बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाचो डिमांड आहा. हो डिमांड म्हाका हितूंतल्यान घेवचो अशें म्हूण हांव ह्या बिलांतल्यान हांव मागणी करतां. दुसरें हेल्थ सर्विसीस 48 अरावंड 10 क्रोज घातलेलो आहा. ऑनरेबल मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदतां, आमकां एक डॉटर PHC आमी घातलेली आहा 4 ते 5 कोट्यांची. हे फंडांतल्यान आतां जरी तरी आमकां रिलीज जाता जाल्यार दीस वूड बी एप्रोप्रिएट टू एड दीस फंड. सेम वे VP हाऊस, सेरावलीम, कोलवा आनी ओर्लीम 3 विलायत पंचायताची घरां आसा आनी एक कार्मोना ग्राउंड आहा. हो GSIDCचे बजेटाचे घालपाचो डिमांड ऑलरेडी घातलेलो आहा, ऑलरेडी उलयल्लो हांव. सो ह्यो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता हे फंडा वयल्यान आमकां एकोमोडेट करचो. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट इज ब्रेक वॉटर वेर द अरेबियन सी एंड द रिवर साल मिट्स. ती ब्रेक वॉटराचे एक EC क्लियरन्सा लागून उरलो आहा. तो बजेट ऑलरेडी अप्रूव केल्लो आहा. तो बजेट एप्रोक्सिमेटली म्हाका दिसता 100 कोटी कितें आहा तो आतां करून घेवचो आनी पास करचो म्हणून हो म्हगेलो डिमांड आहा. येस मुख्यमंत्री. आतां म्हणला स्पीकर सर ऑनरेबल कलिगान मिस एप्रोप्रिएशन बिल हांव एप्रोप्रिएशन बिलाचे उलयतां. कित्याक वेन ही सेड मिस एप्रोप्रिएशन तेन्ना आपणाक एक कामूय कर म्हणला. ताका लागून हांव स्पीकर सर आय एम ऑल्सो रिमायंडिंग द चीफ मिनिस्टर की आमचेंय काम आहा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी थोडीशीं कामां 2-3 कामां लिस्ट आउट करता. एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर करतरी जावं आमचें पुलीस स्टेशन. देर आर फ्यू थिंग्स वीच आर रिक्वायर्ड. प्लस आमगेलें तें लँड आहा इलेक्शन लेप्रोसी लँड आहा तेजें मातशें यू हॅव टू क्लॅरिफाय, यू हॅव टू गिव टोटली दॅट लँड बॅक टू सम अदर इन्स्टिट्यूशन अदर दॅन IRB. स्पीकर सर, वेन वी टॉक ऑफ एप्रोप्रिएशनांत आतां उरलो कामां आसताय थोडी अप टू बजेट. सो दीज आर part works which are to be taken after budget, and I think the government needs the money to do this additional work. Thank you, Speaker sir. Yes. कळ्ळें स्पीकर सर तुका हे मिसएप्रोप्रिएशन बिल ताका लागून तोय उठवलो सांगपाक मिसएप्रोप्रिएट केलो आहा ते एप्रोप्रिएट करपाक तेगेली काम घायल नाही म्हणून. ना एप्रोप्रिएशन बिल आहा ते मिस एप्रोप्रिएशन जायना आनी मिस एप्रोप्रिएशन जाल्यार तेणे आनी काम सांगपा जायना इतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर ना एकूच मिनिट ना आता जेन्ना गव्हर्नमेंट दाखयता आय जस्ट टेल यू अ फिगर अबाउट GSDP. तूं जेन्ना म्हणटा की स्टेट बरी चलता तेन्ना रेव्हेन्यू कलेक्शनूय बरें वाडटा. हाजें नेगेटीव रेव्हेन्यू कलेक्शन आहा म्हणल्यार कितें टॅक्सीज आर नॉट बींग कलेक्टेड. यू आर अ डेट रिडन स्टेट. यू आर टेकिंग लोन्स टू पे लोन्स विच यू हॅव आस्क्ड बिफोर. सो स्पीकर सर कितें आनी स्टील यू वॉन्ट टू सेलिब्रेट इव्हेंट. सो सगळ्याच इव्हेंटाक आहा एकलोय उलयना इव्हेंटाचेर. रुलींग पार्टीचे आमदार आहा ते बाब रेजिनाल्ड बी इव्हेंट करूंक लागला काय म्हणून सारके सगळे इव्हेंट आहा. खंय गेलो तो? गेलो सारको बरो आयला किंग मोमो कसो. स्पीकर सर कर ताका हे वर्सा रोहन ताकाच कर. स्पीकर सर ही डेट रिडन इकॉनॉमीची आमकां सामकें हें कळटा. 50 कोटी रुपया आतां मागता हे ऐन वेळार बजेटान विचार करूंक नाशिल्लो मुखेलमंत्र्यान की हे 50 कोटी रुपया मोडचे पडटले म्हणून. जेन्ना अप्रोप्रिएशन आनी लास्ट क्वॉर्टराचे आमी उलयतात तेन्ना हे आमी फिगर्स वील हॅव टू से. आनी जाल्यार तो उलयतकर हांव आनी थोडी फिगर सांगता तुका. येस मुख्यमंत्री. स्पीकर सर जशें बाकीच्यांनी सांगलें आयज खूब कडेन अशेंच सेम जाला की
प्रोजेक्ट आसा मात हितून मेन्शन करिना आनी लास्ट मुमेंटाक जसो युरी बाबान सांगलें की लास्ट मुमेंटाक हाडून आमकां तेगेत आहा. आमकां हेजेर उलोवपाक पासून मॅक्सिमम पॉयंट्स आमचे घालपाक मेळना. आमचे मतदारसंघात पासून कितलेशे प्रोजेक्ट पेंडींग उरलेले आसा आनी खुबशे कारणाक लागून फंड्स ना म्हणटा. हांव नको आतां हितून मेन्शन केला म्हणून कित्याक म्हाका क्लियरिटी येवंक ना. सो मागता की सरकारान सगळ्यांक पळोवपाचें आनी सगळ्यांचे कितें प्लॅन्स आसा, प्रोजेक्ट आसा, प्रपोजल्स आसा ते हितून घालचे. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, सर सगळ्यांनी आनी एकलो उला आनी डॉग आहा ते मातशें चोयनाय तुमी हांव उठलोलो. स्पीकर सर, बिल्डींग कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते प्रोजेक्ट लॉंग टायम जाले, जायते टायम जालो पेंडींग आहात. सो आमचे ते प्रोजेक्ट आतां घेवचे म्हणून हांव मागतां. पयलीं सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी, तांकां रिसंटली क्वॉलिटी सर्टिफिकेशन अंडर NQAS बाय द युनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर हांकां एवॉर्ड. गोंयचे फकत 2 प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाले आनी ही प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा ती सामकी लिमिटेड स्पेसान आहा, ताका एक्सपांड करपाक ना. फुडले पयलीं बांदली ती स्लोपींग घातला, वयर वर्टिकली वचपाक ना, हॉरिझॉन्टली वचपाक जायना. हांव मागता आमचे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर अपग्रेडेशन जावचें, थिंगा एटलिस्ट 40 to 50 बेडांचें एक हॉस्पिटल जावचें म्हणून. हो लोकांचो जायतो पयलो वचून पेंडींग आहा. तेच भाशेन स्पीकर सर आमचो चिंचिणी पंचायत कॉम्प्लेक्स आहा, ही फाटलीं 15 वर्सां जालीं तुमच्याच खातीर बात आहे. आमच्या लागून फाटल्या पॉलिटिशियनाक लागून कोण MLA तेमची कितें पॉलिटिक्स केलां ताका लागून बंद उरला. सो ते पॉलिटिक्स बंद करून आमी आतां तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करचो म्हणून मागता. ती पंचायत आहा ती धाकटीशी 50 स्क्वेअर मिटरां पासून ना, ती आतां केन्ना पडटली ती खबर ना. आनी चिंचिणी विलेज आहा ती व्हडली विलेज, ही जाता बेगीन हो प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून. स्पीकर सर, तेच भाशेन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कॉन्ग्रेच्युलेट करता कित्याक लास्ट 10 वर्सां आमचो ग्रावंड वेल्डिंग स्कूल ग्रावंड आहा ताजें इनॉग्रेशन गेलां, ताची सेकंड फेज जी आसा प्लस ताचो फकत स्ट्रक्चर जालें, पयलीं भितरली पीच आहा तें अजून जालें ना. प्लस आमच्या विलेजान पंचायतान लोकांनी जायते डिमांड केले तेय मातशें कन्सिडर करचे. स्पीकर सर, स्टेज भाशेन एक आसलो ना विलेज पंचायत आहा, ताचो प्रोसेस कोविडा पयलो जाल्लो, सगळे प्लॅन पास जाल्लो, पूण कोविडा टायमार तो पेंडींग दवरला. हो प्रोसेस परतो स्टार्ट करचो आनी हें काम कंप्लीट करचें मागता. येस, अटेंड करता. स्पीकर सर, जेन्ना बिलाचे उलयताय आय वॉन्ट टू बी व्हेरी स्पेसिफीक. एक 4 वस्त हांव सांगूंक सोदतां आनी हें तुकाय बरोबर खबर आहा. वावुर्ला जो आमगे रोड आहा सिंगल टेंडर जालो आहा, आतां ओला कित्याक फंड्स ना म्हणून, आनी इट इज नीड ऑफ द आवर. म्हाका दिसता स्पीकर हें मानतलो म्हगेलें दॅट वावुर्ला रोड टेंडर बीन जालो बट फंड ना म्हणून. दुसरो म्हणल्यार डिआम ग्रावंड, हांवें हॉनरेबल मिनिस्टराक वयला, मिनिस्टरान इन्स्पेक्शन केल्यार म्हाका 2 म्हयने जाले, ती फायलूय आहा ती पावना. कॉन्ट्रॅक्टर 10 पुसा तरी येवन गेलो, तो ग्रावंडूय जायना. मोर दॅन 4 years जाली ग्रावंड स्टार्ट केल्या, फंड्सा लागून वला. तीच म्हणल्यार पाड्डी मोरपिला स्कूल. आनी मेन म्हणटा आमगे हांव जेन्ना राजकारण येयला पयलीं पंचायती पंचान जावन येयलो, ती फातोरपा पंचायत फंड ना म्हणून वला. 8 by 8 स्क्वेअर मिटरा फातोरपा पंचायत आहा, फंड ना. आनी म्हाका दिसता आमगेलो हॉनरेबल मेंबर सांगता बाकीचे सगळे करपाक फंड्स आहा, बट हे सारके गरजेचे. आनी म्हाका स्पिकरान म्हाका सपोर्ट करपाक जाय. वावुर्ला रोड आहा तेका केसे टेंडर जालो फंड ना म्हणून वला. कॉन्ट्रॅक्टर इज रेडी टू डू द जॉब बट देर इज नो फंड. मातशें मिनिस्टरान मातशें हेजेर नोंद घेवची. येस, चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना वेगवेगळे विशय उलयलो. विशेश करून सगळे जाण विरोधातले आमदार 7 जाण उलयले. त्यांनी GSDPचेर सांगितलं, स्टेट GSDP. द कॅग रिपोर्ट इटसेल्फ मेन्शन दॅट स्टेट GSDP ग्रोथ रेट हॅज बीन 1.13%, हॅज अ हायर दॅन द नॅशनल ग्रोथ रेट ऑफ -2.97%. It is evident that when the national economy was contracting, the economy of the state of the Goa was growing at a positive rate. That is one. Tani 4 मायनिंग ब्लॉक जे ऑक्शन केले आमी आनी कितल्या पर्सेंटेजीन गेल्या तेजेर उलयले. सेंटर हॅज रिड्यूस द टॅक्स ऑन 18th November and auction is on 14th December. रिड्यूस जाले आनी आयक म्हाका कंप्लीट करून येता. सेंटरान जो एक्सपोर्ट ड्युटी जी आशिल्ली ही 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केली
आणि 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केल्या उपरांतूच सगळ्या जेंका मायनिंगेक ऑक्शनाक जे कंपनीज येवपाक जाय आसल्यो तांकां खबर आसा की बिलो 58 ग्रेड जो ओर जो आसा हेजी एक्सपोर्ट ड्युटी आतां झिरो जाली आणि झिरो जाली म्हणूनच तांकां 18 नोव्हेंबराक कळ्ळें. ऑफ टेंडर कितलो आहलो स्पीकर ना सर ना एक मिनिट हांव तर टेंडरान येतलो ना ना स्पीकर सर क्लियर करपाची लास्ट फिगर रॉंग सांगता नाही, तो लास्ट डेट ऑफ परचेज वॉज 15th नोव्हेंबर आणि नोटिफिकेशन विड्रॉईंग इज कम ऑन 18th म्हणजे लोकांन पयलीं टेंडर घेतना हांव भिला मागीर 50% ड्युटी देवयल्या. स्पीकर सर अरे! ओपनली सगळ्यांनी घेतलेले कितें? म्हाका आनी उरलेले तुका स्वप्न पडलें आसतली 50% काडटले म्हणून स्पेसिफिक एक दुसऱ्या कंपनीक कशी कळटली? स्पीकर सर प्रोसेस जो आसलो वो ट्रान्सपरंट आसलो. अजून कोणी घेऊन हाडूंक नासले. स्पीकर सर तुम्ही ऐकून घ्या मध्ये स्पीकर सर एक मिनिट मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगूं येता की आपल्या हातान ना सेंट्रल गव्हर्नमेंट केन्ना विड्रॉ करतले ते मुखेलमंत्र्याच्या हातान ना हांव मानता पूण हांव कितें मानता की टेंडर रिटेंडर करून स्टेटीक चड जोडपाक चान्स मुखेलमंत्र्याच्या हातान आशिल्लो तो ताणें केलो ना. स्पीकर सर हितूर क्लॉज आशिल्लो परत हितूर ज्यो ड्युटी एक्सपोर्ट ड्युटी स्टॅम्प ड्युटी जे कितें आसा एज पर दॅट डेट म्हणजे जी क्लोजिंग डेट आसा त्या प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातले. त्या खातीर हांवें फॉर्मूच घेतलो ना. तुजे 50% हाडिल्लो. अरे पळय हाडिल्लो ना घेवपाक तुका तुवें घेवपाचो तुवें एक ब्लॉक घेवपाचो. स्पीकर सर जेन्ना आमी तुका घेवपाक ना हाडिल्लो. क्रॉस नाका बिझनेस तूं आतां प्रॉपर्टी घेता तूं आतां प्रॉपर्टी घेता मायनिंग ब्लॉक घेवपाचो आसलो जाल्यार कोणी हाडूंक नासलो. एक क्रॉस mining block घेवंक जाय आसलो. क्रॉस नाकात क्रॉस करना हांव म्हणटा आतां मुखेलमंत्री एक प्रॉपर्टी घेता तुका सांगपाक जाय ओडीपी येवपाची आहा तेका मायनिंग जर ब्लॉक घेवपाचो आसलो तेणी घेवंक जाय आसलो टेंडर. आमी 18 नोव्हेंबराक एक्सपोर्ट ड्युटी कमी जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. स्टेटींतलो 58 बिलो ग्रेडचो ओर जो आसा वो वचपाक जाय हाजे आमी मायनिंग सुरू जावचें म्हणून प्रयत्न करताले. स्पीकर सर आमचो प्रयत्न तो आशिल्लो. आमी जाय म्हणटात आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केला आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केल्या द होल हाऊस जवळपास 14 ते 15 स्पीकर सर पयले फावटी आमी मायनिंग ब्लॉक ऑक्शन जावचे म्हणून कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. 14 ते 15 लोकांनी ऑक्शन घेतलेलो आणि वयल्यान लोक सरप्रायज जाले की पयलो ब्लॉक जो आसा बिचोली मिनरलचो वो 63.55% गेलो. सेकंड ब्लॉक शिरगांव 99.25% गेलो. ब्लॉक 3 जो शिरगांव परत ओके विच इज एन 111 राजाराम बांदेकर मायन्स पयल्या 111.28% गेलो आणि ब्लॉक 4 काले मिनरल ओर्स 86% गेलो पयले फावटी. स्पीकर सर कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव फक्त म्हणजे हितून टोटल जो प्रिमियम आहा विच इज एप्रॉक्सिमेटली 215 कोटी रुपया हितूंतल्यान डायरेक्ट पयली येतले. ताज्या भायर रेव्हेन्यू कितें येतलो तोय सांगता. इट इज 43 crores ऑफ इट इज ऑलरेडी आयलो. 20% जो आमी प्रिमियम ऑक्शनाचो LOI दिवच्या पयलीं घेवपाक जाय आसलो तो आयलो. 173 crores ऑफ रुपीज 80% ऑफ द हे तांच्या कडेन ऑलरेडी सायनींग ऑफ द लीज एग्रीमेंट जेन्ना जातलो तेन्ना 173 crores ऑफ रुपीज येतले. इट इज एन एक्सपेंडिचर रेव्हेन्यू ऑन द ऑक्शन ऑफ द प्रिमियम. टोटल प्रिमियम कंपनी कडल्यान जो आहा 0850 crores एप्रॉक्सिमेटली पर इयर येतलो. रॉयल्टी 15%, DMF 10% ऑफ द रॉयल्टी, Goa Iron Ore Permanent Mineral Fund 10% of the average sale of the IBM. Okay, आणि ताज्या भायर नॅशनल मिनरल एक्सप्लोर ट्रस्ट ताका 2% ऑफ द रॉयल्टी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक वयतली. हाज्या व्यतिरिक्त स्टॅम्प ड्युटी एज पर द स्टॅम्प ड्युटी ऍक्ट विच इज एन एस्टिमेटेड ऑफ 950 crores. परत ताका सांगता हांव हे टोटल जे आसा हे मायनिंगेंतल्यान सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचो आसा. स्पीकर सर हांव मुखेलमंत्र्याचे एक फिगर पसून डिस्प्यूट करना हातून. हांव फकत डिस्प्यूट करता ते एक की जेन्ना टेंडर एक डिक्लेअर केला आनी लास्ट डेट ऑफ बायींग ऑफ टेंडर फॉर्म इज ओवर आनी ताजे मागीर जेन्ना कंडिशन्स ऑफ द टेंडर चेंज तो म्हणटा 63% एकलो 111% गेलो तातून आनी 50% तो वाडपाचो ते हांव सांगूंक सोदतां. ते तूं कित्याक जोडूंक सोदना स्टेटीक? दॅट इज माय क्वेश्चन. ही इज आन्सरींग द मदर थिंग ओनली. स्पीकर सर तो चका करून वाचवता. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता कोणीच आडोवंक नासलो. कोणीच आडोवंक 12 जाणांनी घेतले मरे. अरे बाबा स्पीकर सर एक अशी धरया की रोहन खवट्याचे टुरिझमाची एक प्रॉपर्टी ऑक्शनाक काडली धरया एक एक्झाम्पल. ती ऑक्शनाक ताजेर एक ड्युटी आहा
50% ड्युटी आशिल्ली लोकल टॅक्सीस म्हणून. आज 10 जाण उबे रावले, प्रॉपर्टी घेवपाक तो रावलो, हांव रावलो, आनी कोण रावलो, आनी मागीर ती ड्युटी चेंज केली. तो म्हणटा कितें आपूण आयलो ना, कित्याक ती ड्युटी आहा, सो आय डिडंट अप्लाय फॉर द टेंडर. सिंपल एज दॅट. स्पीकर सर, माय क्वेश्चन इज अ लेमॅन्स क्वेश्चन. पयलीं थोडे लोक आमचेर आरोप करताले, जिंदाल हेंका घेवपाक रावला म्हणून, अदानी भायले घेवपाक रावल्या म्हणून. आतां बाबडे गोंयच्या ओनरांक मेळ्ळे अरे आमी गोंयच्यांकूच चड फायदो करपाचो. हांव म्हणटा गोंयचे दिले, ते टेंडराक उबे रावन दिल्या, तुवें दिवं ना तांकां. स्पीकर आमी खंय दिला म्हणटा, मागीर तूं म्हणटा भायले भितरले दिला म्हणना. रेव्हेन्यू मुखेलमंत्री आन्सर दिता, खबरार बाब कित्याक ट्युशन दिता हाडल्यार. स्पीकर सर, म्हाका ट्युशनाची गरज ना, तेका ट्युशनाची गरज आसा. स्पीकर सर, म्हाका ट्युशनाची गरज ना. ट्युशनाक कदाचित युरीक गरज आसा ट्युशनाची. ओके, हय, ते विजय केन्ना केन्ना दिता तेका. हय स्पीकर सर, तेका लागून सांगलें हांवें, मायनिंगेंतल्यान जो आमकां रेव्हेन्यू येवपाचो आसा, हांवें डेटूय क्लियर केल्यो आनी मायनिंगेंतल्यान येतले तेय क्लियर केले. सो डेफिनेटली आमकां जो रेव्हेन्यू टोटल येवपाचो आसा पळय न्ही, तो आमकां वेवस्थीत रित्या फुडल्या 2-3 वर्सां भितर रेव्हेन्यू येतलो. स्पीकर सर, आत्तां आमी जो एप्रोप्रिएशन बील जे घातलां, तातूंतल्यान जवळपास आमी 1200 कोटी आमी एडिशनल एक्सपेंडिचर, आनी खास करून स्पीकर सर, आमी हो दोनूय डिवायड करता आसतना तेजें क्लियर बील मांडलां. म्हणजे रेव्हेन्यूआक आमकां खंय खंय जाय, कॅपिटलाक खंय खंय जाय तेंय मांडलां. हितूर खास करून गोवा मेडिकल कॉलेज, हेल्थ सर्विसीस, इन्स्टिट्यूशन ऑफ द सायकेट्रीक आनी इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी, ह्या तिगाय खातीर आमी रेव्हेन्यूआंतल्यान मागला. थोडे कडेन आमी हो कॅपिटल एक्सपेंडिचर मागला. ज्यांच्यांनी आपली वेरियस वर्क्सा खातीरूय जे मागल्या पळय न्हू, ते जातले. त्यांनी कोंकणी भवना खातीर हेच्या खातीर जे वेगळे प्रोविजन मागला ते फुडल्या बजेटान जातले. आत्ताच्या घडीक जावंक शकचे ना, बट डेफिनेटली फुडल्या आमी कोंकणी भवना खातीर जे मुखेलमंत्री, इफ यू आर सिरियस अबाउट युअर मदर, यू शूड डू दिस. दिस इज इम्पॉर्टंट. ऑफकोर्स सांगलें, कोंकणी भवना खातीर जे करपा हांव ओगीच नाका जाल्ली फट सांगूं शकना. म्हणून आमचे कडेन आत्ताचे प्रोविजन जे आशिल्ले, आमचे एडिशनल GST कॉम्पेन्सेशन 119 कोटी रुपया येता. आमकां 2 एडिशनल शेअर फ्रॉम द डिवोल्युशन स्कीम 440 crores रुपीज मेळटा. आमकां स्पेशल ग्रांट्स आमकां 150 रुपीज मेळ्ळा. GST प्लस वॅट कलेक्शन, आमचे GST कलेक्शन 450 crores आयल्या, आनी एक्सायज ड्युटींतल्यान एडिशनल 100 crores रुपीज आयल्या. त्या ती विच इज एप्रॉक्सिमेटली अगेन 1200 crores आसा. त्या खातीर ह्या बिलांतल्यान आमी इतकेच पयशे, ताका लागून म्हाका दिसता आमी सॅलरीज पेन्शन हेजेर 201 कोटी रुपया जे आसा पळय न्ही, सॅलरी पेन्शन आनी वेजीस, ओके, वेलफेअर स्किमी खातीर 168.29 crores आसा. पॉवर परचेस 365 crores, आनी कॅपिटल वर्क्स जी सगळ्यांची करपाक जाय त्याच्या खातीर जवळपास 256.75 crores मागलेली आसा. आनी कॉन्टिजन्सी खातीर 58 आसा. इज टोटल 1050 crores ऑफ रुपीज मागला. म्हणून म्हाका दिसता की एकंदर जे सगळे कॅपिटल वर्क्सा खातीरूय जे कोणी मांडला तेजी प्रोविजनय जी आसा ही त्या PWD आसतले किंवा WID आसतले हेंच्या हेडाचेर ती केल्ली आसा. आनी ताकाच लागून म्हणजे म्हाका दिसता की एकंदर म्हणजे हे मांडटा आसतना बाकीचे सगळे आनी परत परत इव्हेंट म्हणपाची, ऑफकोर्स स्पीकर सर, इव्हेंट कोण करता? जो काम करता तोच इव्हेंट करतलो. ज्या सरकारात वेगवेगळे जर कार्यक्रम, म्हाका सांगा, येदो व्हडलो जुवारी ब्रीज, जो जुवारी ब्रीज जावपाक जाय 20 वर्सांची डिमांड आसा. 20 वर्सांची डिमांड आसतना आमी तो जुवारी ब्रीज केलो, तेजो इव्हेंट करूंकूच जाय. स्पीकर सर, सेल्फी काडपाच्यो आनी सगळ्यांक डिस्टर्ब करपाचें. स्पीकर सर, कोणी आयडिया दिली सेल्फी काडपाच्यो म्हणून? सेल्फी काडल्यान सगळे साऊथ गोवा पॅरलायज, लोकांच्यो तिकेट्यो तुकल्यो. हे साठी सेल्फी काडटा. आता टुरिस्ट वचून सेल्फी काडटा. स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीच काडूंक लागलो सेल्फी. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर नितीन गडकरीन जर आमकां टायम दिल्लो, कितली तारीख रे ती, 27 तारखेक कितें केलो, 28 तारखेक कितें तरी आमी प्रोग्राम केलो. एक दीस मदीं उरलेलो, गोंयभरच्या लोकांक दिसले एखादी सेल्फी काडची म्हणून, जाल्यार खंय चुकले. आमी तारीख ठरोवच्या पयलीं आमी सदां साश्टी वतात, अजून मेरेन टुरिस्ट येता आनी फोटो काडटात. ताका काय कित्याक दुखताय? स्पीकर सर, सीएम करताय. आतां आमी सेल्फी काडून गाडोय घातलो आनी आतां आमी कोणाकूच सांगूंक ना. सर, आतां म्हाका उलोवनी. स्पीकर सर, त्या खातीर हांव सांगता, म्हणजे ह्या सरकारान इतकी वर्सां कामां केल्या आनी कामां करपा खातीर क्रोर्स ऑफ रुपीज स्पेंड केल्या. तेजो 0.1% सुद्दां आमी इव्हेंटा खातीर 0.1% मोडटा आसतले.
म्हणजे फॉर 0.1% बीन मोठा स्पीकर सर हे इव्हेंट Speaker, दोन आता इव्हेंट म्हाका पावन उलोवनी कोणती न्ही. माय Speaker, sir, I am on my प्रोविजन feet. कर मरे दात रोलाचे स्पीकर सर आता तू उलयताना काय हांव उठोंक नासलो मरे कितें लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर मरे लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर मरे आणि कोण काढलो तो काढलो ऑपोजिशन लीडर काढलो स्पीकर सर येस मुख्यमंत्री. स्पीकर सर त्या खातीरच स्पीकर सर आमी केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात आणि गोंय सरकाराच्या भितर इतके व्हडले म्हणजे आतां पर्यंत प्रोजेक्ट कंप्लीट केल्या आणि त्याच्या खातीर बारीकसो जर खंयसर इव्हेंट केलो आसत जाल्यार त्या लोकांच्या पोटान दुखता. अय विजय ते बसून घे तू बसून घे. पोटान दुखले कशें म्हणप ताणें तुझे न्ही म्हजे पोटान दुखू ना. तुझे नाव घेऊन न्ही वर्ड वापरता. तुझे नाव घेऊन न्ही अरे तुझे नाव सर घेतले हांव ऑब्जेक्शन काडटा. नाही, तुझे आय नाव- फील इट इज अ वेस्ट तुझे नाव घेऊन वेस्ट ऑफ मनी. नाही. सरकारी पैसे ताजे पैसे न्ही ते. स्पीकर आणि सर स्पीकर सरकारी सर पैसे सगळे सक्सेना म्हणटा तो गव्हर्नर आहा स्पीकर दिल्ली सर ताणे पैसे गव्हर्नमेंटा कडच्यान रिकवर केले तशे हाजे कडच्यान रिकवर करचे स्पीकर सर. इव्हेंट जाय जाल्यार. कंप्लीट करा. स्पीकर सर त्या खातीर म्हाका दिसता म्हणजे हे जे इतके सगळे प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केले उरलेलेय बी येता त्या 4 वर्सान आमकां कंप्लीट करपाचे आसा. ओके त्या खातीर ह्या एका एप्रोप्रिएशन बिलाक म्हणजे आमी कन्सिडरींग द सॅलरीज पेन्शन वेलफेअर स्कीम पॉवर परचेज आणि कॅपिटल डेव्हलपमेंट ऑफ द वर्क हाज्या खातीर हे सप्लिमेंटरी एप्रोप्रिएशन बील घातला. म्हाका दिसता तांच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. तुमची जर कॅपिटल वर्क आणि बाकीची कामां कंप्लीट जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या बिलाक तरी अपोज करूं नाका. बाकीच्या बिलांक अपोज करता ते करता निदान हे बील विलिंगली पास जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर ह्या सभागृहान हे बील पास करचें. हय प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकांक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 विधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रस्ताव घे. Sir, I request to pass here. Sir, I request to move that the bill number 1 2023, the Goa Appropriation Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2023 मान्य जालात. सरकारी विधेयक मांडपाक आतां मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request you to move the motion to introduce the bill number 12 of 2023, the Goa Mopa Airport Development Authority Amendment Bill 2023. येस. प्रश्न असो आसा गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मांडपाक अनुमती दिवपाची काय कितें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत मांडलात. गोंय सरकारी विद्यापीठां दुरुस्ती विधेयक 2023 मुख्यमंत्री विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that the bill number 6 of 2023, the Goa Private University Amended Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर हय. आमकां मातशें उलोवपाक जाय. येस. स्पीकर सर Consideration उलयतो.
As per the original provision in this particular bill, as per the original provision under section 3B, it is mentioned that the sponsoring body for the purpose of establishing university under this act shall fulfill the condition. The original was own a land, building and infrastructure facilities for required establishing universities. Now, the amendment which you have moved, it states that the land, building, infrastructure can be possessed on a long-term lease. You've changed it to a long-term lease. I want to ask the Honorable Chief Minister that this lease, has land to lease it out? Number one, I'm being very specific. Number two, any proposals have come to you from any university? Point B, as per the original Provisional Act under Section 3E, the sponsor of the university is required to purchase the books and periodicals worth rupees 2 crores in library and also undertake to invest 10 crores in books, periodicals, computer library, networking and other libraries in the first 3 years after establishing the university. What you have changed it to is that the amendment proposes that to 2 crores are brought down to 50,000 and 10 crores are brought down to 5 crores. I would like to ask I'll be very pointed to the Honorable Chief Minister, why such huge relaxation? Number two, have you checked the norms of other universities on this? Speaker sir, on one side we talk about the NEP, the new education policy, and on the other side, are you trying to belittle the standards of these universities? एक बारीक सो बोर्ड चलता बायला एक पारोल युनिवर्सिटी येवपाक एक शक्यता आहे म्हणून येता काय कितें हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आन्सर दिचें. सेंटिमेंट जो आमी हांगा एक्सप्रेस करता इज नॉट टू ओपोज गुड युनिवर्सिटीज कमिंग टू गोवा. नो, आयव्ही लीग कॉलेजीस म्हणून आहा, येल, स्टॅनफर्ड, वॉटन आनी कितें जॉर्ज टावन, ह्यो कॅम्ब्रिज, ऑक्सफर्ड असल्यो युनिवर्सिटीचे जर साऊथ ईस्ट पॅसिफीक, एशिया पॅसिफीक रिजनाचे हे येतात, कॅम्पसीस येतात जाल्यार अवश्य तांकां येवचेच. पूण जो हांगा क्लॉज एमेंड करतात बाय वीच यू कॅन लीज आउट, भंय कितें आहा की फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर कोण येतलो, छापतलो डिग्र्यो आनी दिवन वतलो. नॉर्थ इंडियेन खूब असल्यो युनिवर्सिटी आहा जांकां इंटरनॅशनल हें ना, ह्यो डिग्री घेवन येता ते कोणूय खंयचल्यो डिग्री हाडटा म्हणून छापून डिग्री दिता म्हणून. सो एक म्हाका दिसता अवर कन्सर्न when you are relaxing from 2 crores to this, from 10 crores to 5 crores, library devalue करता, lease ओके म्हणटा, हें सगळें अशें दिसता की युनिवर्सिटी येता त्यो खंयच्यो. मुखेलमंत्र्यान मातश्यो दर if somebody has shown, because if somebody wants to come and invest in education, certainly they will come and meet the chief minister to understand what the rules are. So म्हाका दिसता he has to tell the house which of these universities are wanting to come. Whom have they tied up? Because they are talking about lease. Lease म्हणटकर कोण तरी मायन ओनर, कोण व्हडलेच जमीन आशिल्ले नाल्यार तागेल्यो बी जमनी आसतल्यो, थंय बी टायअप बी केल्या आसतल्यो. सो मातशें आमकां सांगच्यो कोणा कडेन टायअप जाल्या, खंयच्यो युनिवर्सिटी, आनी हें जें रिलॅक्सेशन दिता तें कित्या खातीर दिता. येस वेंजू. लॉंग टर्म लीज बेजीस पयले सुवातेर स्पीकर सर जमीन तो रिंग ना आतां दिवपाची गव्हर्मेंटाची. So here lease kitaku. So specifically, why can't we attach any such universities who would like to come and invest in Goa on long term? We should attach it to the Goa University rather than giving them the land on lease. You attach it to the Goa University. Speaker sir, विषय खंयसरूय व्हरता, मागीर तो विषय समजून घे आनी मागीर उलय. ते दोगूय उलयले सारके, थोडे तरी खंय तरी सांगा सारके उलयले. तूं गोवा युनिवर्सिटीक लिंक केले, परत मागीर त्या खातीर स्पीकर सर हांव परत तुवें हे गोवा युनिवर्सिटीक व्हरोन ते कळटा कित्याक तूं आमी प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या विशयाचेर उलयता. स्पीकर सर बी स्पेसिफीक हांव ताका सांगता म्हणजे कळपाक जाय म्हणून, हितून आमी 3 अमेंडमेंट जे आत्तां हाडटा, इंटेंशन क्लियर आहा सरकाराचें. ओके, एक
आमी जी लँड म्हटल्या पळय न्ही स्पीकर सर, ओन लँड फॉर द ओन लँड बिल्डिंग्स इन्फ्रास्ट्रक्चर which is the facilities required for the establishment of the university. It is the own possess or the long-term leases based land for the building. Okay. जेंका कोणाक सपोज ही लॉंग टर्म लीज जर घेवपाची आसात तेंकां कदाचित 30 वर्सां 60 वर्सां लिजीसाचेर घेवनूय बी युनिवर्सिटी चलोवपाक शकता. जे कोणाक लँड आनी दिस इज टोटली प्रायवेट, गव्हर्मेंट नो. आमी परत सांगता खंयसरूच गव्हर्मेंट कोणाकडात लीज करून युनिवर्सिटी खंयचीच चलोवपाचोच ना. हो क्लियर विशय आहा. ओके. त्या खातीरच म्हणजे जेंका कोणाक लीज घेवन जर येवपाचे आसात बरी युनिवर्सिटी. दुसरी गजाल हितूंतल्यान ई बुक्स आतां एवेलेबल आसात. त्या खातीर ज्यो एक्झिस्टींग आमी फक्त आतां पर्यंत 3 युनिवर्सिटीक एप्रुवल दिला प्रायवेट युनिवर्सिटीच्या हितूर. एक MIT युनिवर्सिटी फ्रॉम पुना, दुसरी जी आसा ती डिझायन युनिवर्सिटी ऑफ सुनाप्रांत विच इज अगेन गोवन बेज, आनी तिसरी युनिवर्सिटी म्हाका याद जायना आत्ता नांव तिचें, जाय जाल्यार दिता हांव. आतां पर्यंत 3च दिला. तिसरी गजाल हितूर तेंच्यांनी सेम वे इट इज 10 crores आशिल्ले. म्हणजे ह्या 3 युनिवर्सिटी जे ऑलरेडी आमी तांकां परमिशनूय दिला, तेंच्यांनी इन फ्युचर म्हणजे तांची डिमांड आशिल्ली की 10 crores वयल्यान 5 crores व्हरचे म्हणून. हितूर क्लियर कट आनी परमिशन स्पीकर सर हांव एकटो दिना. देर इज अ पॅनल, एड्युकेशनलिस्ट त्या पॅनलाचेर आसात. 5 ते 6 जाणांची बॉडी आसा. ते पूर्णता प्रेझेंटेशन घेता आनी ताज्या उपरांतूच जी युनिवर्सिटीक एप्रूव दिवपाचे आसा, जे कोर्सीस नवीन आसा अशाच पद्दतीचे आनी जिका ऑल इंडिया लेवलाचेर मेरीट आसा अशाच युनिवर्सिटीक जे आसा हे परमिशन दिलें वता. कोणूय येवप आनी यो बेश्टी एस्टाब्लीश कर हे आयज पर्यंत सरकारान करूंक ना आनी हाज्याय फुडें करचें ना. इतकें सांगता. 3 जाणांक परमिशन दिला. म्हाका दिसता आनीक बाकीच्या जाणांनी एप्लिकेशन घातल्या केन्ना तरी मिटींग जातली त्या कमिटीची आनी ताज्या उपरांत ती कमिटी डिसायड करतली. आत्ताच्या घडीक आमी फक्त हितूर 3 अमेंडमेंट हाडलेले आसा. एक जो लँडा खातीर जाका लीज बेसिसचेर वचोंक कोणाक जर तयारी आसा जाल्यार तेणी वयचो म्हणून, पण जाता दोनूय आसा. दुसरे फक्त रुपीज हितूर 2 crores आशिल्ले. आतां ई बूक ऑनलायन सगळी कडेन एवेलेबल आसा म्हणून तेंचो डिमांड आशिल्लो. तेजेर 50,000 केल्या आनी विच इज 10 crores आशिल्ले ते 5 crores केल्या. बाकीचे सगळे इक्विपमेंट आनी हे कन्सिडर करून हाज्या व्यतिरिक्त कितेंच रिलॅक्स करूंक ना. येस. फुडें वचा. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतिज्ञापत्राचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र प्रतिज्ञापत्राचो विभागाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that the Bill number 6 of 2023, the Goa Private University Amended Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय खाजगी विद्यापीठ दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय विनियोग अधिनियम फाटीं घेतिल्लो विधेयक 2023 कायदो मंत्र्यांनी विचारान घेवपाक प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request to move the Bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Acts repeal, Bill 2023 be taken into consideration. Our reasons and object आता सांगू मागीर सांगू सर. आता सांगता कन्सिडरेशन सगळ्यांनी बिलांनी रिजन्स एंड एक प्रथा जावन गेल्ली आसा ते हांव सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, बिल जर तुम्ही पळयता this bill is repealing acts from 1964. The financial year 1920 up to from 1964 to 1920 in reality has lost their significance but are still shown in the statute book. The repealing of appropriation acts whose terms have ended will in no way cause any negative impact on actions that were validly taken under those acts. However, it will serve the purpose of cleaning the statute book and reducing the burden to help in progress of the state. These laws have become either irrelevant or dysfunctional, and importantly have served their purpose and outlived their utility. The bills therefore seeks to repeal 250 appropriation acts enacted from the year 1964 till the financial year 1920. The bill seeks to achieve this object. 1920. 1920. Yes. 1920. प्रश्न असो आसा 19 to 2020. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. मंत्री, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभाघरांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावपाचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कायदो मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. लॉ मिनिस्टर. Sir, I request to move the bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Act repeal bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग अधिनियम घेतिल्लो विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 शार आनी उदरगत मंत्र्यांनी विधेयक घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. The bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment Bill 2023 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक. Speaker, sir. Yes. Yes. Objection reasons you are not hearing. The objection reasons. Speaker, sir, we have brought in an amendment, ordinance that was already issued, brought in an amendment for show of hands for the election of the chairperson and vice chairperson of the municipalities through this amendment. Speaker, sir. Speaker, sir. Another 1 minute, Speaker, sir. Yes. We understood. We want like his colleague Nilesh Kabral explained the reasons. We understood that you are hand over काढपाक जाय म्हणून आमकां खबर आहा. आमकां कित्याक काडटा तूं बाय? Speaker, sir, आम्ही जो ऑर्डिनन्स हाडलेले आसा आता वाय म्हणजे ते आता वाय म्हणल्यार? वाय ना तूं बिल हाडला मरे. एक मिनिट विजय बाब मिनिस्टर रिप्लाय करता न्ही. बस मरे बसून घे मरे. हांव वाचता स्टेटमेंट इज ऑब्जेक्शन reasons as requisition of special meeting for the removal of chairperson or vice chairperson shall be signed with the majority of the total number of councillors, and further removal of chairperson and vice chairperson requires passing of resolution by majority of the councillors. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence of the councillors by vested interests. While casting their vote, hence the bill seeks to insert second proviso to subsection 3 of the section 52 of the Goa Municipalities Act 1968, Act 7 of 1969, so that the election of the chairperson or vice chairperson is held by show of hands. Bill also seeks to repeal the Goa Municipalities Amendment Ordinance 2022, Ordinance number 3 of 2022, promulgated by the Honorable Governor of Goa 6/10/22. Bill seeks to achieve the above objects. Yes. Speaker, sir. म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनाक काडपाक आनी चेअरपर्सनाक निवडून दिवपाक हात वयर काडप ना काय हात वयर काडप सॉरी हात वयर काडप हे ताणें आतां हाडलां. कित्याक हाडलां? कित्याक लास्ट बॅच जी डिफेक्टेड जाली, डिफेक्ट जावचे पयलीं मडगांव म्युनिसिपालिटीन मुखेलमंत्री जेवणाक गेलो, कावन्सिलरां बरोबर फोटो काडलो 15 जाणां बरोबर रातचो आनी एनावन्स केलें जालें म्हणून आमचें फाल्यां. आनी थंय 15 जाण आशिल्ले मतां पडलीं 10. जो मनीस नवो आयलो तो एक सिनियर लेजिस्लेटर, तो हांगा ना आतां, सो तो ना म्हणटकीर ताका क्रिटिसायज करप सारकें जायना. पूण बील हाडला म्हणटकीर क्रिटिसायज करचेंच पडटा. मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां. ताजे हे साखळे आमी पयर गेले, ताजो चेअरपर्सन ताणें आमकां मिटींग करूंक दिली म्हादय खातीर. अशें दिसता की तो चेअरपर्सन ताजे बरोबर ना दिसता, म्हळ्यार इज नॉट ऑफ द सेम पार्टी. आतां वयर काडून ताका उडोवपाक केन्ना कायदो हाडूंक ना मुखेलमंत्र्यान. 3 वर्सां जालीं मुखेलमंत्री आहा तो. हो एक दिसान आयलो आनी तुमकां कायदोच बदलूंक लायलो आनी हो आतां उबो रावन तो कायदो बदलपाक आयला. हें कितें स्पिकर सर? स्पिकर सर, थंय एक 2 हें आहा लिगल पॉयंट करून हांव सांगता. आनी हें बील आमी कशेंच अलाव करना. एक मनशाक लज जाली, ताज्यान कावन्सिलर 10 कावन्सिलर 15 कावन्सिलर राखूंक जायना आनी ताका तुमी रातचो घेतला म्हाळ म्हयन्यान. ते सुनील ढवळीकाराक विचारूंक जाय आसलें केन्ना घेवप केन्ना तोडप. बरो प्रसाद बी घेया मरे, कांय ना, खंयच्याय म्हयन्यान घेतात. मागीर जाताच हें. असले रॉंग बॅड सिजनान घेतकर असले हे येताच पनवत. स्पिकर सर, एका मनशाच्या इगो खातीर
तुम्ही एक कायदो बदलतात, डेमोक्रेसीचे मर्डर करतात एट द लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट लेवल, विच इज व्हेरी बॅड. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिटींग करतात ते म्हणटात की सगळें सिक्रेट बॅलट जावंक जाय. सिक्रेट बॅलट जेन्ना तूं जेन्ना मिटींग प्रोसेस मागता, ना ना स्पीकर सर, एक हांव मागता, मुखेलमंत्री 3 वर्सां चीफ मिनिस्टर म्हणून आहा, कितले वर्सां साखळेचो म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन मुखेलमंत्र्या बरोबर आसा. इफ यू डोंट मायंड स्पीकर सर, मातशें उबे रावन सांगचें, कितले वर्सां हे 3 वर्सांत तो चेअरपर्सन तुजे बरोबर आहा, तुज्या पक्षान केन्ना आहा. हांव उलयतां, यू कांट डिस्टर्ब. हे काबराल, तुकाय तुज्यानूय मॅनेज जायना कावन्सिलर. आय थॉट यू कूड मॅनेज युअर कावन्सिलमॅन. Those people who can't manage the council are bringing such type of bills in the house. Speaker sir, he loves, आणि म्हाका दिसता हें जर आमी पास केलें जाल्यार आमी क्लियर कट मेसेज घालता. तुमकां एक सांगता, ते सिमित्रीचेर बरयल्लें आसता, आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. तुमी सदां चिंतशा तुमी रुलिंगान आसतले म्हणून. एक दीस तुमी हांगा रावन बॉब मारूंक लागतले, ना ना आमकां भितर घ्या, बॉब म्हणल्यार हें कर म्हणटलो एक्सपंज, ते म्हणूंक ना, मागीर मारतलेच तुमी. ना हें लोकशाहीचो हत्या म्हणून. स्पीकर सर, एक क्लियर कट हांव सांगूंक सोदता, मुखेलमंत्र्यान सांगचें, 3 वर्सांनी ही ताका आयडिया कित्याक येवंक ना, आतांच कित्याक आयली मडगांवां मार खातकर, शेण खातकर हे पार्टीन, की 15 जाण उबे रावले फोटोक, 10 मतां पडलीं, दुसरे दिसा कायदो बदल. पंच कर, कितें पंच कर. तू आता शेण घाल्ले कितें म्हटलं, आता शब्द कितें म्हटलं तुवें? स्पीकर सर, 15 जाण उबे रावले फोटो. स्पीकर सर, हांव परत एकदा सांगता, म्हाका तें लागूंक ना, तुजी हांव स्टोरी आयकूंक बसूंक ना. शेण खावपी शब्द म्हणप बरोबर न्ही. बरं, ओके, पंच कर. हल्ले. स्पीकर सर, परत एकदा सांगता, स्पीकर सर, बरोबर न्ही, बिलाचेर उलवले, शब्द काढून उडयात. बिलाचेर उलय कितें तें? शेण घाल्ले शब्द काढून उडयात. तुका नाका जाल्ले उलोवपाची जाल्यार संवय. स्पीकर सर, 15 जाण उबे रावले मुखेलमंत्र्या बरोबर, मतां पडटना 10 पडली. आतां तांचो जय जयकार करुया 15 जाणांचो, तो तुज्यान जालो ना हँडल तांकां म्हणटकर ते तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक मिनट. अंडर रूल 16, I extend the house by 10 minutes. 10 मिनिट्स दी, हे बरें दोन. मागीर करुया न्ही, मागीर करुया. आवड त्या सांगले तें एक्सपांड करा म्हणजे काढा म्हणजे. एक्सपंज करा मागीर करुया. हे बेगीन सोंपना. स्पीकर सर, हे मागीर करुया परतें. जस्ट जे विषय सोंपता विषय सोंपना. स्पीकर सर, हे मेजर हो विषय सोंपना. हे असले बिल पास करूंक मेळना. स्पीकर सर, तुझे कितें सांगपाचें सांग न्ही. बरें स्पीकर सर, हांव हें मागतां की जेन्ना एक मनीस चेअरपर्सनाक काडूंक सोदता तेन्ना 2 स्टेप आसतात. एक म्हणल्यार कितें, तो बरोवन लेटर घालता, नो कॉन्फिडन्स मोशन, आनी मागीर ते मिटिंगेक तो ताका वोट मारून भायर उडयता. आतां हे कितें म्हणटात, आनी रिजन कितें दिलां, बाब विश्वजीत राणेन हें घेवन आयला. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence. अरे तू इलेक्शन कसो जिंकला? ओपन बॅलट मारून जिंकला? स्पीकर सर, मंत्र्यान सांगचें, विश्वजीत राणेन सांगचें, 10,000 मतां जिंकता तो, ओपन हाडून मारून जिंकता. विजय सरदेसाय जर इलेक्शन जिंकलो मागीर ऑपोज करपाचो. अरे विजय सरदेसाय केन्ना असो इलेक्शन जिंकना रडी खेळून. आमी इतले वर्सां म्युनिसिपालिटी थंय कंट्रोल करता आपले पॉलिटिक्स करून. स्पीकर सर, हांगा तुमच्यान मेजॉरिटी करूंक जायना म्हणून असेंब्लीन हाडून मेजॉरिटी म्युनिसिपालिटीन करतात. ही तुमकां लज. आनी तूं स्पीकर सर तुज्या आंगार हें घेवं नाका पास करपाचें. हें सिलेक्ट कमिटीक धाड. हें जर धाडना, दिस इज गोइंग टू हॅव इरिपेरेबल डॅमेज टू द डेमोक्रेसी इन गोवा. हें सगळ्याक फॉलो जातलें. फाल्यां मोवीन गुदीन पंचायतीक हाडटलो, सेम करुया म्हणटलो. पंचायती कशें जातले, सगळे कुट्याचे माकड तुमी व्हरून थंय बसयतले. हें करूं नाकात. दिस इज गोइंग टू बी अ बॅड ट्रेंड. तुमी दिगंबर कामतीक सांगा, कावन्सिलर मॅनेज करा. पंचायतीक शो ऑफ येना. स्पीकर सर, ना शो ऑफ येना, शो ऑफ येना. अरे बाबा पळय आयक, हांव कितें कालचो न्ही, हे ओके कोणाक कितें आमकां कानान घालूंक आयल्या. स्पीकर सर, देवा कडेन उलोवपी जो मनीस आहा पळय, ताका इजी मरे. हें बिलां कितें जाय, सांग मरे देवा कडेन उलय आनी कर पूण काबार. स्पीकर सर, देवा कडेन उलोवपी मनशा खातीर तुमी हें करता. देव इजिली करतलो हें काम. म्हाका समजना तुमचें स्पीकर सर. अरे आशिल्लेच
तुम्ही माळ महिन्यान ताका व्हेलो म्हणून जालें सुदीन सांग मातशें उबे रावन कसोच सांगा सर सुदीन. परत पोटान दुखता कित्याक तें कळ्ळें आतां. स्पीकर सर जालें न्ही तुमचें दिगंबर कामत बीजेपीन गेलो म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. म्हाका प्रॉब्लेम आहा अशें बील हाडून हाजो चेअरपर्सन जो पडलो ताका पडिल्ल्या चेअरपर्सनाक उबो केलो म्हण तुमी. अरे बरे भशेन आमचे म्हणजे आमी दिवपाचे तुका अनओपोज लोक इलेक्ट जायना. अनओपोज जाचो अर्थ कितें सगळे ताचे बरोबर विकते घेतात तुमी ताका ना. ते म्हणटा बरें आमच्यान जायना हें चल सोडया ताका दिवया चान्स दिवया आशिल्लें. पूण सरकाराचो दुरुपयोग करून लेजिस्लेट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी हाजी हत्या हांगा आमी उबे रावन बसून हांगा मत मारून हत्या करतात आनी विश्वजीत राणे जो 10,000 मतांनी जिखता ताका हें हाडचें पडटा. तूं नाक कापलें तुजें बापायचें बसून हें हाडून असलें बील. स्पीकर सर म्हाका कळना हें कशें बील हाडटा तो खंयचे तोंडान हाडटा तो कित्या खातीर तें म्हाका कळना स्पीकर सर. आनी कित्याक इतली गरज पडटा फायनल तुजे कडेन देव काय उलयना मरे उलयता काय सांग मरे तें जातलें कोतकाबार. Sir, मागीर बदलला. I agree with the sentiments. Earlier this bill, Speaker sir, जे municipal councillor आमगेले सगळे elect स्पीकर सर म्हाका दिसता सीएमाक पसून हें बील हाडून दिसना आसतलें नाजाल्यार तो 3 वर्सांक हाडपाचो. ताणें आपली म्युनिसिपालिटी आपल्या हातान घेवपा खातीर असलें बील केन्ना हाडलें ना. ताजे खातीर हांव ताचें अभिनंदन करतां. पूण अभिनंदन करतना चड फुलोय पापड नाका. हें बील मातशें सिलेक्ट कमिटीक धाड अभ्यास करया हाजेर. वगीच करनाका हें तुजे कडेन देव उलयना. जे कोण देव उलयता तांकां पळोवनी ती म्युनिसिपालिटी. हांव तुका उतर दितां हें जर तूं बील फाटल्यान घेतलें हांव तुजी म्युनिसिपालिटी मडगांवची उडयना. हांव उतर दितां चल म्हजे कडेन 10 कावन्सिलर आहा हांव तुमकां फुकट दितां आमी उडयनात. बील एक मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर सर. स्पीकर सर एकूच मिनिट. पयलीं जेन्ना देवयला पळय न्ही तेजी तेन्ना म्हाका सांगला तेजेर उलयली तुवें सांगला म्हाका ते शो ऑफ ना तेन्ना देवयला हाका जर इतली गरज आशिल्ली मडगांव म्युनिसिपालिटीची तुका सांगपाचें आसलें. म्हाका एक सांग मरे. अरे आमी मातशें मडगांवचे शायनींग मडगांव करता मातसो सोड ते म्हण आमकां. स्पीकर सर देवयला न्ही आमी बसयतना मागीर ते बदलला. अरे स्पीकर सर पळय तशें ना. देवयताना तरी हें करपाचें तें तुवें सगळे कित्याक यूज केलें आज मेरेन सगळे कित्याक यूज केलें ना. ना स्पीकर सर ना जाऊ ना आयक स्पीकर सर हें आमी आमच्या आंगार घेवचें न्ही. हांव तुजे कडेन कळकळीची विनंती करता तुमचे कडेन तुमी तांकां सांगा हें रिकन्सिडर करपाक. हें एक म्युनिसिपालिटी खातीर सगळ्यो स्थानीय संस्था ज्यो आहात लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीक हें तुमी दुयेंस कॅन्सल लायतात. वगीच एक मनशाच्या स्पीकर सर आमी खूब वेळ जाले पुराण आयकता. जाला कितें खबर आहा स्थानीक स्वराज्य संस्थेचे सांगता बरेचशे फावटी म्हणजे सायन मारप आणि मागीर परत आसा तशें आनी कितें तरी करप आणि परत सेक्रेट बॅलेट घालप आणि आपल्याक जाय तें करप हें स्पीकर सर चल्लेलें आसा. हांव तुका उतर दितां मरे तुजें गन्ना म्हणून. एकदां जर उडयलो ओके एकदां सायनी मारून जर कोण कोणाक उडयता आसत जाल्यार तो परत तेच सायडींतल्यान रावंक जाय. हेवटेन तेवटेन करीत स्पीकर सर अमेंडमेंट ऑलरेडी म्युनिसिपल एक्टान आहा. अमेंडमेंट ऑलरेडी आसा. 6 म्हयने He is not aware of it. तेवटेन There is an amendment. You can't put a no confidence in 6 months. सर कशाच पद्दतीत what is he डेव्हलपमेंट talking? जावची ना. स्पीकर सर अमेंडमेंट म्युनिसिपल एक्टान आसा. तो सोन सडावयलो कचरो पळय सोन सडावयलो आतां अरे कमी केला तो तुम्ही देवयलो कितें उलयता. तेजो व्हडलो तो ढीग जाल्लो तो आतां कमी केलो. काबराल आसलो मरे मंत्री विचार ताका कोण कमी देवयलो. केला आतां विचार. अरे तुजे बाईक घेवन हांवें तें हें घेतलें तो कितें सडावयलो कचरो आरे सगळो. सोसायटीचे सुरवाती बंद करात. सर अर्लियर जे हे सिक्रेट बॅलेट आहलें आनी म्हाका दिसता हे म्युनिसिपल इलेक्शनाचेर पार्टी लायनाचेर हें जातालें आनी म्हाका दिसता एवरी इलेक्टेड कावन्सिलराक ही रायट टू सिक्रेसी म्हणटा ती आसपा जाय. आनी एक क्लॉज म्हाका दिसता यू हॅव एडीड द ऑनरेबल मिनिस्टर हॅज एडीड एज ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स यू से that councillors can be influenced by vested interest. So I would like to ask the Honourable Minister, are you trying to do character assassination of councillors or insult the people who voted them? That is one. He's not doing anything. This bill, Speaker sir, is going to turn into a virus. This will spread and multiply and it will kill the democracy not only in municipalities all over. It was our Congress government, Speaker sir, at the center, the then leadership Prime Minister Rajiv Gandhi did with the 73rd and the 74th amendment. He had given powers to these self-governing bodies. So, Speaker sir,
If you pass this bill, and तुका हांव सांगता स्पीकर सर, Select committee calls, Speaker sir. Select committee that day. Let us study If you it. pass this bill, you will remain in the history as murderers of democracy, Yes. freedom of speech and freedom of choice. I demand that this bill should be withdrawn. सगळी बिला And ordinance Speaker should be sir, allowed जितली to बिला survive पास to करतात save democracy. बिला सगळी फ्रॉड म्हणतातली उगीच आपल्या आंगार घेताय जाल्यार left Because, करे. अरे तू नाला तुझ्यान select एक committee घालय. 5 काउन्सिलर हाडून जाय नासले येदो व्हडलो विजय बाब councillor बसून घ्या रिप्लाय दितात सांगा Speaker sir, honorable member Shri Vijay Sardesai has expressed his views on the bill. Ultimately, in a democratic process, is the select committee म्हणा it's the bill. It's the decision of the government and the ordinance that we have already brought out, and we have brought this to the House. This is to have it passed. Honorable Leader of Opposition also has expressed his views, but we as a government have taken a decision, and everything what the Congress has done is not the gospel truth or something good for this country, where I don't want to take the name of the deceased leader, but also Bofors was something which was very excellent that was brought by the Congress party. So that also we should. What about your MLA who speaks to God? What about good him? things were done are not only done by the Congress party, but there are a lot of good things that have been done by our government. Speaker sir, देवाची मी आम्ही फकाणा करची Irrespective, Speaker sir, it's my Speaker sir, appeal to you to put Speaker it for sir, vote because this is the Mantri is decision going of the out of government and context. Speaker we sir, are they unanimous No, this we were taking this speaking on the forward Municipal and Act. You it's my, please expunge that. we have no Speaker interest sir, in having please this forwarded expunge to the what select the committee. minister has said. This was pertaining to the bill. I was very specific. Please expunge that. त्या बोफर्सान कितें म्हणटा एक्सपांज कराय कित्याक करपाक जाय म्हणजे इट इज नॉट अबाउट about the Congress. I didn't take the name of your party. तुम्ही बीजेपी नो एक्सपांज केलं मरे पार्टी राजीव म्हणून गांधीचं काय रोल ना आता राजीव गांधीचो कांयच रोल ना या हाऊसात त्याचे नाव बी ते काय घेवपाची गरज ना आम्ही म्हणून हांवें घेवंक ना नाव ते. Speaker sir, he is taken the name of the Congress party. You please expunge it. You cannot add the Congress party into it. Sir, Please expunge it. select committee पावर गेले ते एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाढायचं च्या पुढे घेत येस No, you can't. It is not. प्रस्ताव असा couple of तुमचो? times झालो. Yes, sir, it मंत्री is over. You can't मंत्री take it तुमचा प्रस्ताव असा न्ही हय हय असा न्ही Huh? असा न्ही प्रश्न असो असा विधेयक ना Speaker sir, वो सुदीन ढवळीकर इमर्जन्सीचे उलयता. एक्सपांज कांयच करपाचें ना बिल पयली तांचे पास बरोबर आसलो कर मंत्री. परत सांगता तो नाका जाले Correct केले ताचे बरोबर. पास कर प्रश्न असो असा विधेयक विचारान घेवचे जांकां ते ना, मान्य ना. आसा ताणें हय ना, म्हणचें Speaker sir. तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें Select हय committee. म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला मान्य ना. हुश. हांव आतां Sir, I विधेयक request, कलमार सभागृहांत सादर करपाचे विधेयकाचे नियम जाला बरं तुम्ही आता हे बिलाचे डिव्हिजन ऑफ वोट घालचे आणि आम्ही किती जण आहे ते घालचे डिव्हिजन ऑफ 2023 the Goa वोट Municipalities Bill Sir, we would like for division of votes on this bill. ताका मान्य आसा ताणें Division of votes on bill number 5. And that has to be put on record. Legislature secretary. म्हणणें मान्य जालें म्हणटाचें म्हणणें Division Division of votes कलम घालचे 2 हे कलम बिलाचेर 3 कलम आणि 1 put on record. अधिनियम Division like division. त्यांना जाय तें घालचें कित्याक ते विधेयकाचो भाग municipality जाल्यात. election जावची हा. Put a चार division of उदरगत votes. म्हणजे विधेयक Speaker, मानून घेवपाचो division प्रस्ताव man. मांडचो Because we demand a division of votes. Division घेऊ We कुठं? demand Sir, a I division request of to move votes. the bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment But we Bill want a division of 2023 be votes. passed. Yes, sir, division. We are demanding for a division of votes. Division. How many people? डिव्हिजन दे Division क्या? डिव्हिजन दे You will come back. You are opposing or you are? You will come back. किती कितने लोग oppose पाच करते हैं? division How many come back. people are opposing? डिव्हिजन दे चाल उभे राहा पाहिजे बरा राव रे. ताणे अजून So you are division supporting or opposing? पोटे We are opposing. Opposing आहे तर पहिले उभं राहा. उभं राहिले. Opposing आहे तर उभं राहा. मनान उभं राहिलो, Opposing आहे तर उभं राहा. Those who are opposing मान्य stand up. नाताळे Division of votes. We are opposing. मान्य नाताळे होय Please म्हणते. stand. Oppose करता उभं राहा तुम्ही. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय नगरपालिका दुरुस्ती Division of विधेयक vote. 2023 Asking division of मान्य votes. जाला आता ते उभे आणले.
सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करतो. आमकां डिव्हिजन